हो आता खेळ सगळे भाविकांनी समस्त गावची मंडळी प्रत्येक भक्तांमध्ये तसेच केदार नाईक आणि त्यांचे सहकुटुंब सहपरिवार सगळ्यांनी एकत्र होऊन आणि देवाचे कार्य खातीर पुढे सरता आणि अमृतफळ हातीन धरून ते पुढे सरता कसले विघ्न कसले क्लेश आला पण त्यांचे आशीर्वाद कृपा अनुग्रह प्राप्त जॉनी सांग हय हय ये सापेश्वर म्हणून म्हणजे सुरू करतो हे आम्ही नेहरू या गावात सापेश्वराच्या मंडपान हजर आसा आमच्या बरोबर आसा आमचे सालिगांव मतदारसंघाचे एमएलए तसेच हे सायडीचे वायस चेअरपर्सन केदार नाईक एलटी मेंबर प्रदीप बांदोडकर नेहरू पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच वायनी फर्नांडीस मेंबर पूर्णिमा जॉनी फर्नांडीस स्वर्ण मोरेकर आणि दशरथ कदम आज आम्ही हातात जमल्यानंतर कमिटीच्या वतीने काही दिवसा पयलीं या मंडळाच्यो काही हे आसल्यो ज्यो काम करपाचें कितें आसा तें आमकां कमिटीच्या सगळ्या कमिटीन आमच्या एमएलए आनी झेडपीच्या मनीस काडून दिले तेन्ना आमच्या एमएलए दोगांयनी मेळून या वॉटरप्रुफिंग आणि खतपत्रे घालपाचें कितें आसा तशेंच कितें मेंटेनन्स आसा त्या कामाचें हे करून आयज तेमी ते पास करून घेतलेले आसा आनी ते काम बेगीन बेगीन पावसा पयलीं जावचें अशी सगळ्यांची इच्छा आसा त्या खातीर आयज आमच्यान नारळ घेवन ह्या कार्यक्रमाचो आयज आमी शुभारंभ केल्लो आसा इतलें म्हणून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. व्यासपीठाचे उपस्थित सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार तसेच जे सायडीचे वाईस श्री केदार नाईक गावचे सरपंच राजेश कालमोडकर डेप्युटी सरपंच गिरी फर्नांडीस पंच मेंबर पूर्णिमा संदेश दशरथ जॉनी शिवानंद आणि मोठ्या संख्येने उपस्थित गावचे सगळे ग्रामस्थ तसेच या देवळाची कमिटी खरंच बरें दिसता कसली कामां हातीन घेतली आणि ती फुडें वयता तेजो शुभारंभ तेन्ना एक मनाक सुद्दां बरें बरें दिसता की काम जालें म्हणून ह्या देवस्थानाचो रिक्वेस्ट करता आमच्या एमएलए की आमचें तें वॉटर प्रुफींग जावचें म्हणून कित्याक खुबशे त्रास जाताले आनी एमएलए आश्वासन दिल्लें की आपूण तें करून घेतलो म्हणून आनी तेजो ती फायदो येयल्लो आसा खुबशीं कामां उदरगत ह्या सालिगांव मतदारसंघात करपाचें संकल्पना तेजी आसली ती म्हाका दिसता 75% जी तिची आश्वासन दिल्ली पूर्ण जायत आसा आयज आतांच आमचे पिलेन आमचो एक वॉटरमिक्सिंग रोडाचें जें इनोवेशन केलें कांय कामां येयल्लें आसा 2 दीस पयलीं पिलेनूच दुसऱ्या रस्त्याचें वॉटरमिक्सिंग काम पूर्ण करून केल्लें आसा अशीं खुबशीं कामां तेणें आपल्या हातीन घेतलीं आसा आनी ती जायत आसा आमकां पावसा पयलीं आमकां ही सगळीं कामां पूर्ण करपाची आसा रोखडेच आमच्या भिरकेपाड्या भितरले पायपलायन आमकां घालपाचें आसा अशीं खुबशीं कामां तेणें हातीन घेतलेलीं आसा आनी ती कामां जायत आसा तेजें एकूच प्रायोरिटी तेणें दिल्ली आसा लायट रस्तो आनी हीट ही 3 सारकी गरजेची आमकां करपाक 3 वस्तू आमकां सारकी गरजेची आसता आनी तेजेर प्रायोरिटी ही कामां तो करीत आसा रोखडोच आमच्या पिलेन इंडस्ट्रियल स्टेट आसा पळय थंयसर 50 एमएलडी वॉटर प्लांट थंयसर काम चालू आसा तेजेर सालिगांवांतल्यान काम चालू आसा पायपलायन घालपाचें काम चालू आसा सब स्टेशन जे लायटीन आमकां खुबशे त्रास आसा
नेरूच्या खूपशे आमचे हॉटेलिंग काम झाले असतात, सामान्य झाले असतात, गिरीज झाले असतात, सालिमा झाले असतात, पिल्यान चालू झाले असतात, अशी सगळी कामं त्याने हाती घेतलेली कामं पूर्ण लास्ट टप्प्याचे पावले असतात. आम्ही सतत ही कामं करत असताना तुमचं सगळ्यांचा सपोर्ट, तुमचं सगळ्यांचा आधार, तुमच्या सपोर्टानच आयज आमी हांगासर आसात आनी तेका लागून ही आमकां सगळीं कामां करपाक मेळटा. म्हाका जिल्हा पंचायत म्हणून गेली 2.5 वर्सां म्हाका गावली आनी 2.5 वर्सां म्हाका खुबशीं कामां करपाक मेळ्ळी आनी हो सगळो सपोर्ट सुद्दां आमचो आमदार तेच्या आमदाराच्या सपोर्टान म्हाका कामां करपाक मेळ्ळी. जावं आमचे वरिश्ठ आसात जे जिल्हा पंचायतीन तेंच्या सपोर्टान म्हाका खुबशीं कामां जी म्हाका 4 पंचायती लागतात तितून सुद्दां करपाक मेळ्ळी आनी खुबशीं कामां पेंडींग आसात ती सुद्दां रोखडेच आमी करुया. आयज ह्या शुभ दिसाच्या दिसा आयज जे वटपौर्णिमेचें काम हातीन घेतलेलें आसा तें पूर्ण जातलें आनी हें आमदारान हातीन घेतलें म्हणून तेका थोडो देवय करून कमिटी सगळी कामां आमी जागे करतात. एक सगळ्यांनी पुराय केल्यात आनी फुडें वतना रस्ते लायट उदक सगळे ऑलमोस्ट ऑल द रोड्स आमी प्रत्येक जे उरल्या उरल्या आनी फुडें उरल्या हें आमी करता डेवलप करप. उरल्या ते म्हणून सगळें कंप्लीट करून दितलो म्हणून पायपलायन सगळे वाठारांनी उदक घेना आशिल्लें सदांच एक इशू आशिल्लो. ह्या पायपलायनीचो फॉलोअप करतालो ते लोक खंयचे फॉलोअप करतात ते लायक आमी फुलफील केलेले आसा ते आमी करतले. सो एक करून सगळीं कामां जी आसा लायट आमच्या हातांत घेतलेली आसा. कसले कामें केन्ना खंयचीच लागलेले कामें पयलें आसतलें कंप्लीट कामें जें आसा म्हणजे वयली वयली लायट आसता कंडक्टर जरी म्हणटा तो वायरी आनी कामें कंप्लीट सगळे वाठारांत पुराय लायट आमी रिप्लेस केलेली आसा. एडिशनल रिप्लेसीस ट्रान्सफॉर्मर जे आसा आमी भायल्या वाड्यार लायटीची इशू आशिल्लो जे फ्लक्च्युएशन जाताले ते भायल्या वाड्यार कितें जाता सपोज थँक्यू म्हटला एक आमचो ट्रान्सफॉर्मर भुरगे वाडटा तेजे तो इम्प्रूव जाला आनी म्हाका म्हयने भितर तो ट्रान्सफॉर्मर घातलेलो वता. सो एक इशू जावन आशिल्ले ते बारीक मनशांक त्रास जातालो सगळो त्रास कसो काडप तांकां जाय गरजेची कामां आसा कशी करप ही सगळी म्हाका दिसता हांवें फुडल्या टिमी केलेली आसा. फक्त सांगूं शकता की सगळीं कामां जाता तुमचो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळा चान्स तुमी आमकां एक दिलो काम करपाक लागून. हांव आसूं जिल्हा पंचायत सगळे पंचायत सरपंच तुमचो आशिर्वाद आसतना कांय जायना देवाचो आशिर्वाद आसतना कांय जायना. देवळान कितें करता मनाक आदार सगळ्यांचो देव बरें करता
पेंडींग नोट्स म्हटल्यार थोडे ते हांव कंप्लीट करून दितलो आनी हेजे फुडें सुद्दां कितें प्रपोजल आसतले तुमी आमचे वाडा एक एक करून सगळे कंप्लीट करपाचे आमचे प्रोग्राम दितात आनी सगळे मनाक घालून ते बरें करूंक जाय आनी एका घरांतले बरें सगळे करपी आसली की कमिटी म्हणजे फॉलोअप करीत आसली मला पळयत आसता टॅक्निकल आनी काम करूंक शकता फुडेंच बरेंच कलेक्शन दीस आनी देवाच्या पांय कडेन जावन मागीर कामूच देवाच्या खातीर करून पळोवंक तेका लागून हांव हें सगळ्यांक बरें करूंक जाय ते सगळे प्रकरणां आसतली कारण कितें हें हेच्या म्हणलें काम करप म्हत्वाचें काम आहा मेंबराक आसलें तुमकां अशीच ओरिजन तुमकां